आपणानो आणि देवाच्या भुरग्यानो, आयज हांव तुमच्या मुखार एक ओडट्या देवाचें उतर घेवन येयलां. आनी तो देव असो आसा की काळोखान आसलेल्याक उजवाडान हाडटा. जो पडलेलो आसा ताका उठयता, जे दोळे ना ताका दोळे दिता, जावं तो संकटान आसा ताका जीवन नवें दिता. आनी जो कोण केन्नाच म्हणटा आपले सारकें जावचें ना, तो देवा कडेन येयल्या उपरांत ताजें सारकें जाता. हो असलो देव व्हडलो देव जावन आसा. आनी ह्या देवान म्हजें लायफ सारकें केलां. म्हजें लायफ पिड्ड्यार आसलें तेन्ना म्हाका दिसतालें ह्या लायफान कांयच ना. तेन्ना ह्या देवाक हांवें फॉलो केलो. हे देवाचें हांवें उतर आयकलें, हे देवाचें हांवें गिन्यान आयकलें, हे देवाच्या गिन्याना प्रमाणे हांव चलोंक लागलो, तेज्या कायद्या प्रमाणे चलोंक लागलो, तेज्या उतरां प्रमाणे चलोंक लागलो. तो सांगता तें हांव करूंक लागलो. म्हजेर देवाचे गिन्यानाचो उजवाड येयलो आनी ताणी सांगलें, तूं कितें कोत्ताय तें रॉंग, तुजें मन कितें सांगता तें रॉंग, म्हजें उतर सांगता तें कर. तेन्ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, हांवें चिंतलें, हांवें सगळें करून पास जालो, आतां हें तरी करया, चल जाता तें जावं. पूण जेन्ना हांवें ताजें उतर फॉलो केलें आनी ताज्या उतरा प्रमाणे चलोंक लागलो, आनी म्हजें उतर, म्हजें गिन्यान आसलें, आदलें गिन्यान आसलें, तें हांवें सगळें सोडलें आनी हांवें नवें गिन्यान स्टार्ट केलें. आनी नवें गिन्यान स्टार्ट करिना फुडें जें हांव कितें रॉंग कोत्तालो तें म्हाका आदीं दिसतालें हांव बरें कोत्ता म्हणून. पूण आतां म्हाका कळोन येलें हांव तें रॉंग चिंत्तालो, रॉंग उलयतालो, रॉंग सगळें करतालो. पूण जेन्ना हांवें देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव करूंक लागलो, तेन्ना म्हज्या जिविताचेर उजवाड येयलो. आनी असो उजवाड येयलो की तें एक उतर म्हाका सांपडलें. आनी तें उतर जावन आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, तें उतर आयकल्या उपरांत तुमचे कुडीन, तुमच्या मनान एक सारको पावर येतलो. आनी पावर तो आसतलो, तो देवाच्या उतराचो पावर आसतलो. आनी तुका दिसतलें की हें उतर हांवें खूब फावटी आयकलां, वाचलां, पूण ताचो अनुभव मेळोंक ना, ताचें गिन्यान मेळोंक ना. तें आयज तुका गिन्यान मेळटलें. तर तें उतर कितें म्हज्या भाव भयणांनो, तें जावन आसा साम्स 119 आनी 105 लायन सांगता. हे वाचूंक कांय न्हू कशें दिसता, पूण पवित्र आत्मा भरपूर शिकयता आमकां. हांव ताचे उपकार आठयतां. हांव ताच्या कितें ना जाल्यार म्हाजें सांडलें पसून पवित्र आत्म्या प्लीज म्हाका दाखय म्हणटा. तो दाखयता म्हाका. म्हूण हांव चड ताचो आभारी, ताचे उपकार आठयता की तो म्हाका शिकयता. जरी तर मनान कितें तरी वायट येयलें, तो शिकयता तें रॉंग कोत्ताय तूं म्हणून. हो पवित्र आत्मा, हो देवाची शक्ती, देवाची गिन्यानाची शक्ती, गिन्यानाचो पावर. आनी गिन्यान आमच्या भितर आसल्या उपरांत रॉंग करून दिना आमकां. आयज आमच्या भितर रॉंग कित्याक जाता? देवाचें गिन्यान ना, वापर करिना आमी, नॉलेज तेजी वापर करिना, यूज करिना, म्हणून आमकां हे संकटां येता. तर देवाचें उतर कितें म्हणटा? तुजें उतर म्हाज्या पावलांक दिव्या सारखें, एक दिवो कसो. जेन्ना आमी रॉंग जावं आमच्या मनान आसता, रॉंग आसता, आनी जेन्ना आमी पावल मारता तेन्नाच आमकां उगडास येता. पवित्र आत्मा शिकयता तूं रॉंग कोत्ताय म्हणून. रॉंग केल्या उपरांत आमी खाला पडटलीं, आमी त्रासान पडटलीं. म्हणून तो आमकां एक दिवो कसो फट करून आमकां शिकयता आनी तूं रॉंग कोत्ता म्हूण सांगता. आनी आमी पडपाच्या वेळार तो आमकां गिन्यान दिता. तो एक दिवो कसो. रातचो आमी टॉर्च घेवन भोंवता, कित्याक आमी पडोंक जायना, आपटोंक जायना म्हणून. काळोखा पसत देवाचें उतर उजवाड
आमकां फट करून पळयतात मग उजवाड दितात, तू उलयताय हे रॉंग उलयताय, हे तू रॉंग करताय, तू रॉंग त्या जाग्यार वेताय, तू रॉंग तेज्या कडेन उलयताय, तू रॉंग डिसिजन घेताय, हे आमकां सांगता. आमकां नॉलेज येवपाक जाय त्या टायमार. केन्ना नॉलेज येतली? तू देवाच्या उतरान आसल्या उपरांत नॉलेज येतली. आनी त्यांनी बरयला हांगासर तुज्या रस्त्यार तुजो रस्तो आसा प्रकाश सारखे, म्हणजे उजवाडा सारखे, उजवाड हाय उजवाड कसो, दिवो कसो आणि उजवाड. दिवो उजवाड दिता, दिवो उजवाड दिता. देवाचे उतर आमकां गिन्यान दिता, आमची नॉलेज वाडयता, रॉंग ते सांगता, काळोखान आमकां ते सांगता. आमच्या भितर काळोख आसता, काळोखाची नॉलेज येता तेन्ना आमकां ते सांगता ते करूं नाकाय. उजवाड येता, आमी ते करूंक जायना त्या टायमार. कशी जाल्यार आमी त्रासांनी पडटलीं. देवाच्या उतरा भायर आमी उलयत जाल्यार आमी त्रासान पडटलीं. देवाच्या उतरा भायर आमची वायट नॉलेज यूज करीत जाल्यार आमी त्रासान पडटलीं. नाका नाका ते आमी पळयता, नाका नाका ते टीव्हीर पळयता, नाका नाका ते फॅमिलीन उलयता, नाका नाका ते थंयसर भोंवता आमी, नाका नाका ते करता आमी. देव सांगता तशें कोण नाकाय. आमच्या भितर उतर फॉलो करिना, म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी आमी उतर फॉलो करिना. आमचो कॅटलॉगार जे आसा ते आमी फॉलो करिना. आमी रॉंग डिसिजनान वयता, रॉंग करता, शॉर्टेज जाता, आमचे जिवीत हुलपाता. मागीर देवा कडेन आमी बोगसणे मागता. देवाचें उतर जावन आसा दिव्या सारकें, एक दिवो कसो. हेचे उदाहरण खूब आसा ओल्ड टेस्टमनीन, नवे टेस्टमनीन, पूण हांव तुका शॉर्टकट सांगता. एक दिवो कसो आमकां लायफ दिता. आमी रॉंग करता ते रोखडोच आमकां पेटयता, आमची नॉलेज पेटयता. आमकां नॉलेजीन सांगता ते रॉंग करताय, तुका त्रास जातले, पूण तरी पूण आमी पावल मारता. कोणाच्या गिन्यानार पावल मारताय तू रॉंग करतना? सैतानाच्या गिन्यानार तू पावल मारताय, काळोखाच्या गिन्यानार तू पावल मारताय. मागीर रडटाय, मागीर देवाक रडटाय. देवाक रडचे आनी सैतानाक रड. जे वायट केला तेका रड, आनी म्हूण हांवें वायट केलें, जाणा जावन वायट केलें, पश्चाताप कर आनी परत यो. परत यो. डिटोनॉमी 4 वाच. देव म्हणटा तुवें सगळें केलाय, सगळें वायट केलाय, पूण आतां तरी पूण यो, हांव रावतां, तुका बक्षितां. म्हणून यो म्हज्या भाव भयणांनी परत. देवाचें उतर जावन आसा दिवो आनी एक आमच्या रस्त्याक मार्गाक एक उजवाड कसो. आमचें लायफ बरें करपाक येलां देव. आमचें लायफ बरें, हे शास्त्र, हे पवित्र शास्त्र आमचें लायफ बरें करता. हेज्या शिवाय आनी खंयचेंच लायफ ना तुका बरें करणारो. तुज्या शिवाय, देवा शिवाय हो संवसार, आख्खो संवसारान घडयलां, सगळें रोचलां, पावस घालता, उन्यांत घालता, उजवाड घालता. ह्या देवा फुडें कोणाचेंच गिन्यान ओडटें ना. हांव डिक्लेअर करता, ओडटें ना. कोणाच्यानूच काळोख करूंक जावचो ना, कोणाच्यानूच आपणाक जाय तेन्ना पावस घालूंक जावचो ना, कोणाकूच घडघडो तयार करूंक जावचो ना, जगलावणे तयार करूंक जावचें ना, कोणाकूच जावचें ना. आनी ह्या देवान ज्या रोचलां तेका हांव मानतां आनी ताचें उतर हांव सांगतां, आनी ताचें उतर हांव तुका फॉलो करूंक सांगतां. तो देवान धाडलेलो आमकां, देवान धाडलेलो आपल्या पुताक ताणें यूज केला आमच्या पापा पासत. आनी त्या देवाचें गिन्यान हे, देवाच्या तोंडांसून भायर सरलां तें उतर, तें गिन्यान हे. आनी तें उतर पसून जितें जावन मनीस जावन हे संवसारान भोंवंक लागले आनी आमकां सांगलें आनी आमचे पाप घेवन गेला. तें उतर जेजू क्रिस्त जावन आसा. तर आमी सगळीं जाणां ह्या वेळार आमी विश्वास करया उतराचो, आनी आयजसून आमी जे कितें वायट करूंक सोदताय तें वायट करपाचें बंद कर. आनी देवाचें उतर तुका उजवाड जावन आसा. आनी तुज्या मार्ग चलतना तुका एक उजवाड दिता. तें तूं रॉंग करताय तें सांगता, देवाचें उतर सांगतलें. जरी तर तुवें तुजो कॅटलॉग
वाचलाय जाल्यार तुका तें सगळें कळोन येतलें आनी पवित्र आत्मा शिकयतलो. तो सगळ्यांक हांव देव बरें करून म्हणटा आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचेर आशिर्वाद येवं दी.